सगळी उभी राहूया. Dinwasniच्या मनान आमी भेटयता जो सिमोइन्स. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणो, आयज सावन आमी भाग्योन सांत फ्रांसीस शावेराचे परबेक ही 9 दिसांची तयारी सुरू करता. आनीक ह्या 9 दिसांनी आमी नियाळटल्या कशे परीन भाग्योन सांत फ्रांसीस जेजूचो भोवाय जालो. आयच्या दिसाचो विशय जाचेर आमी नियाळ करतले तो जावन आसा दोर भावार्थ्या जेजूचे बरे खबरीचो परगटणार जावन भाग्योन फ्रांसीस जालो जेजूचो भोवाय. मोगाच्या भाव भयणो, जोण एकल्याक आमकां जेजूची बरे खबरीचो परगटणार जावंक आपयला. जायते फावटी असले जिवीत जिवंक आमी चुकल्या. आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी बोलण्यांनी जेजूचे परगटणार, बरे खबरेचे परगटणार आमी जावंक ना. देखून ह्या वेळार देवाची काकुटीक उलो मारून आमच्या पात्रांची भोगसणी मागून घेवया. हांव पातकी सोड वेदार देवा आनी तुमकां भाव म्हणिनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनाक चिंतून तोंडाक विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. हे पासून लागीं सदांच आंकवार उरय सगळ्या दुरितांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां भाव म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोदपूत विदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थया. मोगाळ बाबा, तूं मोहिपासान फावो करताय की आत्मीक ओकोत उदीक आमकां लाभच्याक. खुदकुतीक ओत्रेकांनी ही पवित्र रितीचो आमी कोळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उदीवंक कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाताक आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रकाशने
लुकासीच्या पुस्तकावेले वाचप. हांवें जुवाबान नदर मारली आनी एक दोवेको म्हाका दिश्टी पडली आनी ताचेर बसलोलो कोण एकलो मनशाच्या पुता सारको. ताचे तकलेर एक भांगराचो मुकुट आनी हातान दारीचो एक विळो आसलो. तेन्ना आनीक एक देवदूत मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसून आसलो. ताका ताणें व्हडल्यान म्हणलें, तुजो विळो लाय आनी लुड, कारण लुगणेचो वेळ पावलो आनी पीक तयार जालां. उपरांत कुपाचेर बसलोल्यान आपलो विळो संवसाराक लायलो आनी संवसाराची लुगणी केली. तेन्ना स्वर्गावेल्या मंदिरांतलो आनीक एक देवदूत तसलोच दारीचो विळो घेवन भायर सरलो. त्या मागीर उज्याचेर अधिकार आसलेलो आनीक एक देवदूत वेदीवेलो भायर सरलो. ताणें दारीचो विळो आसलोल्यांक व्हडल्यान सांगलें, तुजो दारीचो विळो लाय आनी संवसाराचे दागवेळीच्यो दाखो कातर, कारण दाखो पिकल्यात. तेन्ना देवदूतान आपलो विळो संवसाराक लायलो. संवसाराचे दागवेळीच्यो दाखो कातरल्यो आनी देवाच्या रागाच्या व्हडल्या सोऱ्या गाण्यांत घाल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जातलो. प्रितुमेची मनसुबी सर्वेस्पर करूंक येता. सगळीं म्हणया, प्रितुमेची मनसुबी सर्वेस्पर करूंक येता. परमेस्पर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. आमचो जबाब, प्रितुमेची मनसुबी सर्वेस्पर करूंक येता. स्वर्ग सगलो आनंद भोगून उल्हासून सगलो संवसार. खूब पोरला दर्या साकून आयकून दी ताचो गुणगुण. आमचो जबाब, प्रितुमेची मनसुबी सर्वेस्पर करूंक येता. फळां सयत पिकाळ जमीन, भरपुटू आनंद बरी. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटून खुशाल बरी. आमचो जबाब, प्रितुमेची मनसुबी सर्वेस्पर करूंक येता. मनसुबी प्रितुमेची सगळी न्हीद संवसाराची, वर्साची कोच्याक सोडली. परमेस्पर होबले येता. आमचो जबाब, प्रितुमेची मनसुबी सर्वेस्पर करूंक येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, मरो पर्यंत विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोय आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शीव वर्तमान. महिमा तुका सगळ्या. तो नाजारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सुमय पोरमणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचून उबो रावलो. इसायास प्रवादाचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कवळो उस्तयतना अशें बरयल्लें आसा, ती सुवात ताका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, पयल्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे उपकार
रातचे बरोस कोरगोट करून ताणें म्हाका धाडला आनी पुस्तकाचो कवडो थंय उडून आनी तो सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले तेन्ना ताणें ताका सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत आयज तुमच्या कानार पडटांच पाडून आयलें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं ती मानकुडी उतरां आयकून अजाप जातालीं. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणींनो, जेन्ना आमी ह्या आधुनीक संवसाराचेर नदर मारता, आमी पत्रांचेर वाचता, टीव्हीचेर पळयता की आमच्या सरभोंवती जायते वायट घडटा आनी दर एका दिसाक जायत्यो असल्यो वायट खबरो आमी आयकता, आमी पळयता. खंय खून जालो, खंय मारामारी जाली, झगडी जाली, टेररिस्ट एटॅक जालो, कोणे तरी भ्रश्टाचार केलो, कोणे दुसऱ्यांचेर कुनीत केली, वायट आदारली. असले जायत्यो वायट खबरो म्हज्या भाव भयणींनो दोन दिसाक आमी आयकता, आमी पळयता. आनी एके भाशेन आमचे सरभोंवती हें वायट आसतना म्हज्या भाव भयणींनो एक क्रिस्तांव कसो आमच्या जिविताचो स्वभाव म्हाका कितें काय? हे वायट आसा तातूंत आमी मिसळ जावप, हे वायटाक आमी तेंको दिवप. जंय भ्रश्टाचार चलता चल आमी भ्रश्टाचार करुया, कोण नागयता, कोण चोरता चल आमी चोरया, नागोवया. असलो स्वभाव आमच्या जिविताचो जावं येता काय? वायटाक सांगात करप, वायटाक तेंको दिवप, हो आमचो स्वभाव वेगळोच जावंक जाय काय? मोगाच्या भावा भयणींनो, आमी जेजू क्रिस्ताची फाटलावदारां आनी जर आमी जेजूची फाटलावदारां तर आमच्या जिविताचो स्वभाव क्रिस्तांवां कशी जेजू सारको जावंक जाय. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता जेजू देव मंदिरांत जेन्ना येता आनी हें पुस्तक ताका दितात, तो इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें हें वाचप करता आनी हीं उतरां, सोबीत उतरां तो वाचता. देवान म्हाका उबेशी केला कित्याक? गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयत्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक. दुसऱ्या उतरांनी जेजू ताका सांगता की देवान म्हाका ह्या संवसारांत धाडला, जे वायट आसा ताचेर एके भाशेन निशेध मारूंक आनी जे बरें आसा तें विस्तारूंक. आनी मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजूच्या जिवितांत आमी हेंच पळयता. आख्खें तेचें जिवीत दुसऱ्यांक एक बरी खबर जाली. जे वायट आसलें ताच्या काळार त्या वायटा आड तो झुजलो. जायत्या लोकांक त्या तेंपार भायर आयलोलो जेजून ताका लागीं हाडली. जे फुडारी आसले ते लोकांचेर जुल्मशाय चलयताले ताचेर निशेध मारलो. जे गरजेवंत आसले, जे पिडेक सांपडलेले तांकां आदार दिलो. आनी हें सगळें करून जेजून कितें केलें? थोड्याच उतरांनी बरेपण शिपडायलें. तोच एक बरी खबर ह्या सगळ्यांक मनशांक जालो. कित्याक तो जाणा आसलो की देव बरो आनी हांव तो देवाचो पूत
हांवें म्हज्या जिवितांतल्यान हेंच देवाचें बरेंपण शिपडावंक जाय. आनी हाकाच लागून आमकां मेवता जेन्ना लोक जेजूचें जिवीत पळयता. मार्कूच्या शिव वर्तमानांत 7व्या वेस्परांत निमाणी वडोवशी लोक म्हणटा आनी जें कितें केलें बरें केलें आनी सगल्यांक बरें केलें. मोगाचे भाव भयणो, जेजूचें जिवीत सगल्यांक एक बरी खबर जाली. आयज आमी जो विशय घेतला आमच्या नियाळाक, दोन भावार्थ्यांक जेजूची बरी खबर परगटून सांत फ्रांसीस शावेर जालो जेजूचो गोवाय. सांत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत आमी हेंच पळयता. जेन्ना तो उदेंतीक आयलो, ज्या ज्या गांवांनी तो गेलो, ताणें पयलें जायतें वायट ह्या जाग्यांनी आसलें, जायत्यो वायट चाली, जायत्यो वायट संवयो आसल्यो. ताणें कितें केलें? ह्यो वायट संवयो, ह्यो वायट चाली ज्यो आसल्यो त्यो पयसावन आनी ताच्या जाग्यार बरें तें ह्या लोकांनी आपणाक बरें तें तांकां शिकयलें, बरें तें आपल्या जिवितांतल्यान करून दाखयलें. आनी हे परी जेजूचे बरे खबरीचो परगटणार जावन तो ताणें जेजूक गोवाय दिली. मोगाच्या भाव भयणो, जेन्ना आमी पळयता आमच्या समाजांत इतलें वायट आसा, वायटान आमकां एके भाशेन गिरासलसलीं आसा, तेन्ना आमच्या जिविताचो जबाब कितें जावंक जाय गे? घोडी सगळें जें वायट आसा तें आमच्यांनी एकाच किड्याक काबार करूंक जायना. पूण जशें बायबल पेद्रू रोमकाराक करून म्हणटा, वायटाक तुजेर जोड करून दिवं नाका, पूण बरें तें करून वायटाक थारय. वायटाक तुजेर जोड करून दिवं नाका, पूण बरें तें करून वायटाक थारय. दुसऱ्या उतरांनी मोगाच्या भाव भयणो, आयज जेजू आमकां आपयता आपले गोवाय जावन कशे परी वायट आसा तें पयसावन तांचेर निशेध मारून आनी बरेंपण आसा, बरें आसा तें शिपडावन बऱ्यो गरज्यो करून. आनी हेंच आमचें आपोवणें मोगाच्या भाव भयणो. जेन्ना आमकां बावतीस दिलोलो, आमी जेजूच्या वावरांत आमी मिसळ जाल्लीं आनी जेजूचो एक वावर म्हणल्यार जेजू एक प्रवादी आसलो. आनी प्रवाद्याचें काम कितें? जें वायट आसा ताचेर निशेध मारपाचो, जें बरें आसा तें शिपडावपाचें. आयज मोगाच्या भाव भयणो, हो बॅड न्यूज, ह्यो वायट खबरो न्हय पयस पयस आसात, पूण आमच्याच लागीं आसात. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या वाड्यांनी जायत्यो वायट खबरो, वायट वस्तू आसात. झगडी मारामारी आसा, केस्तांवां आसात. जायते फावटी एकामेकांक नागयता, एकामेकांची चोरता, दुसऱ्याचें नांव पिड्यार करता, दुसऱ्याचें तें आपणाचें करता. जें आमी काम करता जायते फावटी आमी पयशे घेवन वायट करता. असले जायती वायट मोगाच्या भाव भयणो आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या वाड्यांनी आमी पळयता. तर आयज जेजू आमकां कितें करून आपयता काय? ह्या वायट जें आसा तातूंत मिसळ जावन ह्या वायटाक सांगात दिवं, ओ ह्या वायटाच्या जाग्यार बरें तें आसा तें करून बरेंपण शिपडाव. जुंय मोगाच्या भाव भयणो झगडी जातात, केस्तांवां जातात, त्या जाग्यार आमी समाधानाची मनशां कशीं बरे भाशेन शांतीन बसून संवाद करून हे वाद विवाद जे आमचे मदीं आसात ते आमच्यांनी सुटावे करून जाता काय? दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करचे बदलेक, दुसऱ्याक खाल्या घालचे बदलेक, जें बरें दुसऱ्याक आसा ताची तोखणाय करून
आमच्यांनी जिवंक जाता काय? जे आमच्या कुटुंबांनी मोगाच्या भाव भयणो जायते फावटी आमी पळयता भावा मध्ये व दुसऱ्या फामिलीच्या वांगड्यां मध्ये फाटाबेसाक लागून ती झगडी चलतात, ती पयसावन आमी एकामेकां मध्ये बरेपण हाडून आमच्यान भाव जाता काय? दुसऱ्याचे लुटचे बदलेक, दुसऱ्याचे चोरून आपले करचे बदलेक जी गोरजेक सांपडल्यान जाका कुडी दुडवाची गरज आसा व दुसऱ्या आदाराची गरज आसा, ह्या मनशाक काय दयाळ जावन ताका आमच्या नादार घेवन जाता काय? जर असल्यो गोष्टी आमी करतल्या मोगाच्या भाव भयणो, आमी वायटाक सांगात न्हय पूण बऱ्याक सांगात दितल्या. आनी जेजू भाशेन आमचें जिवीत एक बरी खबर जातली. आमचें जिवीत मोगाच्या भाव भयणो, आमच्या जिवितांतल्यान आमी जेजूचे बरे गोवाय जावंक पावतल्या. कित्याक जेजू भाशेन आमी बरेपण शिकरायला दिता. आयज देवाचें उतर आमकां हेंच करून दाखयता, जसो जेजू आपल्या काळार आपल्या समाजान ताणें बरेपण शिकरायलें, वायट आसा तें पयस करून बरें आसा तें आपल्या उतरांनी आपल्या कर्णांनी करून दाखयलें. जशें भाग्योन सांव फ्रांसिसान आपल्या जिवितांत जेजूची बरी खबर परगटून तो जेजूचो गोवाय जालो. आयच्या काळार मोगाच्या भाव भयणो, जेजू तुमकां आनी म्हाका आपयता. पयस वेची आमी गरज ना. आमच्या घराब्यांनी आमच्या वाड्यांनी आमी नदर मारया. जो बॅड न्यूज आसा, ज्यो वायट खबरो वायट वस्तू आमच्या घराब्यांत आसात, त्यो पयसावन त्या जाग्यार आमी बरेपण हाडून वावुया. आनी हें करतलें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो, आमची वस्तुंनी हें जायना. आमकां देवाची कृपेची गरज आसा. कित्याक देव बरो आनी आमी जी देवाची भुरगीं ताच्याच बरेपणांतल्यान आमी घेता आनी बरें तें करून आमी वावुरता. तर आयच्या विसाचे भेटीन त्याच देवाची कृपा आमकां मागुया. आनीक आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कर्ण्यांनी बरेपण आपणावन बरें तें परगटूंक आमच्या जिवितांतल्यान आनी हे बरी जेजूचे खरें गोवाय जावंक आमी मागुया. आमीन. सगळीं आमी उबी रावया. हे वेळार कांय आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया आनीक देवाची कृपा आमच्या जिवितांत आमी मागुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तशेंच लौकिकांनी बाप्तिस्मा वरवीं फावो जालेल्या कार्याक सेवे चाकरेचें मोल आपणावून आपल्या उतरांतल्यान तशेंच कोरण्यांतल्यान देवाच्या उतराक दुसऱ्याक परगटून तांकां कृपा मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जबाबदारी वळखून घेवन समाजान येतली वायट परिस्थिती जाणवायेन फुडो करून आनी पोरचेक फावो तें बरेपण दिवन तांकां कृपा मागुया. जेजूची बरी खबर परगटपाचो वाव आमकां सगळ्यांक फावो जाल्लो आसा. 2 दिसाक आमकां फावो जाता ते संतानाचो उपेग करून घडटा ते भाशेन आमच्या उतरांतल्यान, कोरण्यांतल्यान आनी चालींतल्यान दुसऱ्याक बरें नामणें जावन आमकां कृपा मागुया. Amen.
मागुया. हे तांच्या वावरा उद्देशी जेजूचे उतर सगळ्यांक पावूं आनी अदीक जेजूचे वळखीन आनी मोगान क्रिस्ती पोरसां वाडूं. तशेंच हो बरो वाव करतल्यान जेजूची कृपा मागुया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, काय आमची मागणी आमी तुका उबारल्या, पूण आमच्या काळजांनी जायती दुसरी मागणी आसात, आमच्यो गरजो आसात. आमी जाणाव तो आमचो सांबाळ करता. तुजे कृपेन तुजे उजवणी परमणे जें कितें आमकां गरजेचें तें आयच्या दिसाक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदाराक देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटून फरमायलाय ही पवित्र देणी मोवाळ्यान मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर कार्यान सोरताय आमी तुका दिनवासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रितीन तुवें मनशाक वचोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोळेन ताका सोबयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर महिमा वगडाटात. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. So
ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच खोशेन खोस मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणी उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत पातकांचे मोगसणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत हें वाडोवलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोवतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडूनची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतले आंबा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवो सदरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची ताकूद कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरजोरीत मुखामोड पडून फावो कर आम्हा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्योन सुजे भाग्योन दोन दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली तांच्या संगतान तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडवेदार बापा सोडवंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. आमच्या सर्वडाची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काणीक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून त्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी भरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय
कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोन पुतांकडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकार आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सगळ्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तिच्या भावा भयणो निमाणो आशिर्वाद दितोच आमी वीस प्रसाद वांटले. जे व्हॉलंटियर्स तुमकां वांटावळ दाखयतात ते प्रमाणे तुमी फुडें येवची आनी क्रिस्त प्रसाद आमी आमच्या हाताचेर घेवचो. दावो हात उजव्या हाताचेर दवरून जेजूक आमी आमच्या हाताचेर घेवचो. ही कुडा माग केल्यान त्या कुडान तुमी रावचें आनीक क्रिस्त प्रसाद घेतोच दुसऱ्या कुडान थंय नेरो आसा थंय रावन तुमचें मास्क खाला करून जेजूक तुमी तुमच्या काळजांनी शिवचो आनी त्या वाटेन भायर सरून वचचें. थोडी मांडावळ तुमी सांबाळटले म्हणून हांव आदी फुडेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थया. सर पदवीदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें तुका संतोशान भरलें. तुजे मोगाचे वेगेंतली आनी आमच्या भाव भयणांच्या एकवटांतली वेगळी सरून मदींच आमकां निर्मूळ नाका. उपकार मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं. आनी सोल पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें मोड उपकार.